नमस्कार. हांव डॉमिनीक डिसूजा तुमच्या मुखार घेवन येता गोवा दूरदर्शनान सादर केल्लो कार्यक्रम तियात्राची नखेत्रां. आयज आमकां आमचे मुखार आसा एक कोडेगांत महान कलाकार, बोरेणार, डायरेक्टर, गावपी आनी एक कॉमिडियन. तो आनी दुसरो कोणूच न्हय, तुमी ताका सगळे वळखतात. तो जावन आसा बाब हॉर्तेन्सियो पेरेरा. देव बरें करूं तुमकां म्हाका हांगासर हाडून आयलेल्या खातीर. येवकार तुका हॉर्तेन्स बाब. देव बरें करूं. तर तूं म्हाका सांगशी तुजी ह्या तियात्र मोळ्यान केन्ना सुरवात जाली? म्हाका भुरगेपणांतल्यान आवड आसलेली तियात्रांनी न्हेसपाची, कारण म्हजो व्हडलो भाव एक ल्हानसो तियात्रीस्ट खेड्या गांवांनी एक्टींग करतालो. ताका पळोवन म्हाकाय उमेद आयलेली. पूण हांव शिकतालो म्हणटच आमचे आवय बापायन आमकां तें करूंक शक्यताय दिवंक ना. तरी पूण केन्ना इस्कॉलांनी कॉम्पिटिशन जातालें तियात्रांचें जावं नाटकुल्यांचें कॉम्पिटिशन. म्हाका आमची टिचर म्हणटाली, हॉर्तेस तूं एक बरो कलाकार जातलो, आपण जे पार्ट बरयला तितून तुका घालता. हांवें म्हटलें घाल. हांव तितून एक हिंदुवाची बऱ्यान रोल करून कॉम्पिटिशन म्हाका तांणी बेस्ट एक्टर म्हणून म्हाका एवॉर्ड फावो केल्लो त्या काळार. तेन्नाच्यान म्हाका आनीक उर्बा आयली. ओके. जेन्ना तुवें सुरवात केली तेन्ना तूं कितल्या वर्सांचो आसलो? हांव जेन्ना सुरवात केली तेन्ना हांव 13 वर्सांचो आसलो. इस्कॉलान शिकतालो, 9वी क्लासीन आसलो. तरी पूण हॉलिडे पडटाल्यो आमकां एप्रील मायान. तेन्ना आनी कांयच आसनासलेलें आमच्या काळार. म्हणटच हांव आमच्या गांवांत तियात्र जाताले, लोकल तियात्र, तितून हांव एक्टींग करूंक भुमिका करूंक लागलो. सगल्यांनी म्हाका मानून घेतलो, बरो भुमिका करता आनी बरी कॉमेडी करता म्हणून. मागीर त्या फुडल्या वर्सा ताणींच म्हाका सांगलें, तूं एक तियात्र बरय रे आतां. मागीर हांवें तियात्र बरोवंक सुरू केलें. आमच्या कोपेलान फेस्तां जातालीं वर्सान वर्स. 5 वर्सां सेगीत हांवें आमच्या गांवांत, आमच्या वाड्यार भुरग्यांक शिकयलें आनी हे ल्हान ल्हानशे तियात्र बरोवन हांव फुडें वचोंक लागलो. एक दीस म्हाका रॅमी कुलास, एक फामाद आमचो बरयणार आनी कांतोरीस्ट, ताणें म्हाका पळयलो आनी तो म्हणूंक लागलो, हॉर्तेन्स आपूण तुका फुडाराक आपल्या तियात्रान घालतलो. तेन्ना म्हाका आनीक उर्बा आयली, हांव व्हडल्या तियात्रांनी आसतलो म्हणून. तेन्ना आनीक तियात्र घेवन हांव फुडें सरलो आनी जायत्या गांवांनी त्या काळार फकत वाड्या वाड्यांनी तियात्र जाताले फेस्ताक. म्हजे तियात्र ते वताले आनी आमकां सगल्यांक, आमच्या गांवच्या भुरग्यांक घेवन हांव तियात्र करतालो. ओके. हॉर्तेन्स बाबान सिनेमोस कलाकारां बरोबर तुवें काम केलां, वय. जशें सी आल्वारीस, आल्वारीस, मागीर आमचो जासिंत वाज, जासिंतवार, एम्बॉयर, रॅमी कुलासो, जो रोज, आल्फ्रेड रोज, रॉबिन वाज. रॉबिन. ओके. तुका हे तांचे मदें हें करूंक कशें हें जालें, एक्टींग करूंक? एक्टींग करूंक आनी तूं कितें शिकलो तांचे बरें? तांचे बरोबर शिकप म्हणजे म्हाका एक दीस म्हज्या गांवबान रॅमी कुलासान म्हाका एक संदी दिली. हांव हॉलिडेनान कामाक आसतालो तेन्ना ताका मेवलो, तुमचो तियात्र भायर सरता जासिंत वाजाचो. सो ताणें ताका सांगलें जासिंत वाजाक, हो भुरगो आपलो नेबर बरी कांतारां करता. तर ताणें म्हाका जासिंत वाजान एकूच कांतार म्हणूंक एक संदी दिली. आनी सगळे कांतोरिस्ट जे चड फामाद आसलेले कलाकार ते येवन पड्ड्याशीं पळयताले म्हाका. आनी हो भुरगो बरो कांतार करता म्हणून म्हाका मातशें उर्बा दिली. एकूच कांतार म्हणटालो, पूण म्हाका जासिंत वाजान न्हू तुवें 7-8 कितें तियात्र जालेले. हांवें केन्नाच ताका पयशांचें उलोवंक ना. आमी भुरगे तेन्ना. जासिंत वाजान आपोवन बाबड्यान म्हाका तियात्र काबार जाल्या उपरांत ते काळार म्हाका एक 400 रुपया दिलेले 9 शोआंचे. हांव ताचो सासणाक उपकारी. हॉर्तेन्स बाब, तुवें कोंकणीच पाळकार न्हय, पूण दुसऱ्या मळार जावं मँगलोर म्युजिकल शोआन हिंदीन, इंग्लिशीन आनी दुसऱ्या वेगवेगळे भाशेन तुवें काम केल्लें आसा. हय. सो हाजे वयर मातसो तुजो उजवाड घालशी. म्हाका ती एक देवान दिलेलें देणें. हांव जेन्ना हे प्रोफेशनल तियात्रान पडलो, म्हाका साबार जाणांनी म्हाका तियात्रांनी घातलो जावं आमचे म्युजिकल शोआंनी घातलो. हांव मँगलोर गेलो म्युजिकल शोआन. तुवें कांतारां म्हटलीं, कॉमेडी केली, त्या मँगलोरच्या लोकांनी म्हाका बरो मानून घेतलो. उपरांत हांव बेलगांवूय पावलो. तो
ग्रेग द कांदोली म्हणटा ताच्या तियात्रान थंय हांवें बरें एक्टींग केलें. बिशॉपानूय म्हाका बरो मानून घेतलो. उपरांत डेल्ली एक म्युजिकल शो आसलो सी.डी. सिल्वाचो, तेवूय म्युजिकल शोआन हांव गेलो आनी बरें नांव जोडलें आमी. आनी आमकां फुडल्या वर्साक यो म्हटलेलें, पूण आमचें हें वायट नशीब जालें, पॅन्डेमीक आयलें आनी तो तियात्र मागीर फुडल्या वर्साक जावपाचो तो तांणी बंद केलो मागीर. आनी तुवें हिंदी ऑर्केस्ट्रा हातून पासून पार्ट घेतलेलो आहा? हय हय, चडशे आख्या गोंयांत पळय जे हिंदी ऑर्केस्ट्रा आसतात थंय हांव एकूच तरी कांतार म्हणटा, पूण चडशे म्हाका आपयतात ते कॉमेडी करूंक. आनी हांव जी कॉमेडी बरयतां, आनीक एक भुरगो तो आनी हांव दोगांय मेळोन कॉमेडी करतात आनी लोकांक भरपूर हांसयतात. आनी सगळे जे गोंयांत ऑर्केस्ट्रा आहात ते सदांच म्हणटात आमकां हॉर्तेन्स बाब जाय आं, जोरी तर तुजें तियात्र ना तुवें आमच्या ऑर्केस्ट्रान येवन कॉमेडी करपाची. आनी तेन्ना म्हाका एक हिंदीची एक उमेद आयली. एक चेडवान म्हाका म्हटलें, हॉर्तेन्स बाब तुजें युट्यूबाचेर कांतारां येतात, तुज्यान हिंदी हांवें म्हटलें ऑफकोर्स हांव इंग्लीश कांतारां बरयतां, हिंदी कांतारां बरयतां, कोंकणी बरयतां. आपल्याक एक हिंदी कांतार घडोवन दिवशी हांवें ताका दिलेलें आनी म्हाका आजून उगडास आसा. आनी ताणें एकदम बरें ताळ्यान म्हटलें. एक हिंदी फिल्म गायक कशें ताणें म्हटलां तें एक 4 लायन ते हांवें घडलेलें तें कांतार हांव म्हणून दाखोवंक शकता म्हज्यान. ओके, म्हणून दाखय. प्यारे यीशु सुन मेरी बात, हो जाने दो दिन या रात, कभी छोड़ो ना मेरा हाथ, सदा रहो मेरे साथ. ते चेडवान बरें म्हटलेलें. वा वा वा, वालोर तुका. हय, तूं एक गोंयकार जावन कोंकणी भाशेचो हें जावन तरी तूं हिंदी भाशेक पासून आमची राष्ट्रीय भाशेक हाका तुवें पासून मान दिलो. 4-5 हिंदी कांतार हांवें घडलेलीं आहात, जी दुसऱ्यांनी म्हटल्यात. एक इंग्लीश कांतार केलेलें हांवें, तेवूय पर्यान एक म्हजो इश्ट ताणें पर्यान जीम रिव्जाचो वॉयस ताचो ताणें म्हटलां म्हाका ते तितली याद ना, पूण म्हज्या युट्यूबाचेर बी माय गायड म्हणून इंग्लीश कांतार येता जे म्हज्या इश्टान गायलां. हॉर्तेन्स बाब, तुका साबार एवॉर्ड फावो जाल्ले आहा हय. आनी हातूंत 2023 वर्सान गोंय सरकारान तुका गोवा स्टेट कल्चरल एवॉर्ड हो दिल्लो आसा. दिल्लो आसा. आनी तसोच तुका एक लायफ टायम अचिव्हमेंट म्हणून एवॉर्ड दिला कला अकॅडमी. हय, तेच पळय एक कंट्रिब्युशन म्हण आसता तेंचें, लायफ टायम कंट्रिब्युशनूय म्हाका तांणी एवॉर्ड दिल्लो आसा. ओके, हाजेर 2 उतरां सांगशी आमकां, उजवाड घालशी. येस न्ही, आनी तुका खूब एवॉर्ड मेळिल्ले आहा. हय, म्हाका बेस्ट एक्टर, बेस्ट रायटर, बेस्ट डायरेक्टर, बेस्ट लिरिसिस्ट म्हणजे कांतारां घडोवपी हांवें 3-4 फावटी तरी म्हाका बेस्ट लिरिसिस्ट म्हाका एवॉर्ड मेळिल्लो आसा. हांव ते कोणूय भुरगे आयले जाल्यार भुरग्यां लागीं दिता, बाबा हें पळय हें म्हजें लिरिक्स तूं कांतार कर. आनी ते भुरगे बरे म्हणटात. म्हणजे आतां 2-3 कांतारां सुमार 3 चेडवांच तेणी कांतारां म्हटलेलें. इवोला म्हणून ताणें म्हजें हांवें घडलेलें कांतार म्हटलें, तिका बेस्ट सिंगर एवॉर्ड मेळ्ळो, म्हाका बेस्ट लिरिसिस्ट. ते उपरांत भुशान म्हणून एक आहा, तेवूय कांतार हांव आतां युट्यूबाचेर घालतलों, ताकाय एक कांतार दिलेलें ताणें म्हटलें. आनी ताकाय बेस्ट सिंगर म्हणून एवॉर्ड मेळ्ळो आनी म्हाका बेस्ट लिरिसिस्ट. मागीर अशेंच जायतीं भुरगीं येतात म्हजे अशीं आनी सर आमकां एक कांतार दी. म्हाका उमेद ती चडशे नव्या भुरग्यांक, नवे कांतोरी जावं नव्या कलाकारांक म्हज्या युट्यूबाचेर हाडूंक. कारण फाल्यां आमी मेले गेले म्हणटच हांव तांकां उत्तेजन दिता, बाबा यो हांवें. पूण म्हजे युट्यूबाचेर हांव दुसऱ्यांचीं कांतारां घेना, दुसऱ्यांनी घडलेलीं कांतारां हांव केन्नाच घेना. हांवें घडलेलीं म्हजे कांतारां म्हणपी कोण आल्फ्रेड रोझान म्हटल्यात, लॉनान म्हटलेलीं आसात, मागीर यांग चिको, एंथनी सेन, आनिसेतो, विलियम दे कुर्तोरी, अशे साबार टॉप मोस्ट कांतोरिस्तांनी म्हज्या युट्यूबार कांतार म्हटलां. आनी एक कांतार जें गायलां आल्फ्रेड रोज आनी हांवें, आनी तेच्या कांताराक एक कोरल कांताराक हांवें सेगून घातला. कारण आल्फ्रेड रोजानी सांगलेलें म्हाका, हॉर्तेन्स तूं सेगून घाल्या, म्हाका तुजें सेगून घालप एकदम बरें लागता. म्हण म्हाका एक भाग हांव देवाक आर्गान दिता, आल्फ्रेड रोज असले कांतोरिस्ता वांगडा हांवें सेगून घातलो म्हणून. हालींच तुवें कॉमेडियन अनिता हाजे तियात्रान कमबॅक केलो. अनितान म्हजो उगडास करून आपल्या नव्या तियात्रान म्हाका घातलेलो. एंथनी सेन,
मागीर सी.डी. सिल्वा, जेसी आनी हांव चौगांकूय ताणें परत पालकार हाडलीं. हांव अनिता, कॉमेडियन अनिताचो जिवीतभर उपकारी, कारण हांव जायतीं कांतारां बरीं बरीं घडटा. थोडीं कांतारां हांव म्हणटा तितून नवे भुरगे ते, पूण तेंचे 5-6 शो जाले बंद जाता. म्हाका मागीर दूख जाता, इतलें बरें कांतार 5-6 शो जाले बंद जाले. पूण जेन्ना अनितान तियात्र भायर घातलो आनी ताका तें कांतार हांवें म्हणून दाखयलें देव पदवीदार, ताणें म्हाका मान्यताय दिलें. म्हाका म्हणलें हॉर्तिंस बाब हें कांतार म्हणा, आनी तें कांतार सगल्यांनी मानून घेतलें तें बरें. केरांटाचें एक्कान एक तियात्र हावसफूल जातालो. म्हाकाय बरें दिसतालें, जायतो लोक येता तियात्र पळोवंक. आमकां तियात्र म्हाका जाल्यार न्हू तियात्राक जायतो लोक आयलो, हांव तें मागीर पयशांचें चिंतिना. म्हाका बरें दिसता लोक आयलो, आमकां पळयलो, आमकां उत्तेजन दिलें. आमची एक तियात्रिसाची म्हजी जाल्यार हीच एक उमेद. आनी आतां तुजें प्रोडक्शनाचें हें म्हणल्यार तुवें एक 800 वयर कांतारां म्हणलें. व्हडल्यांत 800 वयर कांतारां बरयल्या आनी म्हणल्यार म्हणल्यांत जायतीं म्हटल्यांत आनी बरयल्यांत चडशीं. जावं हिंदी, कोंकणी, इंग्लीश. म्हजें एक इंग्लीश कांतार आसा. हांव जेन्ना कॉलेजींत शिकतालो तेन्ना म्हाका ती चडशीं हांव गरीब, म्हाज्या लागीं कांय आसनासलें, पूण त्या पासत हांव त्या चेडवांची फकाणां करून चायेक बाग म्हाका वत्तालीं तीं फकाणां केल्या उपरांत. सदांच म्हणटालीं, हॉर्तेन्स वी कॉल यू शेक्सपियर. आमचे कॉलेजीन एक कॉम्पिटिशन आसा ओरिजिनल पोएट्री बरोवपाचें इंग्लिशीन. यू वील बी एबल टू कंपोज अ पोएम एंड गेट द फर्स्ट प्रायज. हांवें म्हणलें आय वील ट्राय. आनी हांवें सगळे कॉलेजीन चेडवां पळय फामाद आसलेलीं तीं सगळ्यांची A to Z नांवां घेतलीं आनी एक पोएम केली. आमच्या कॉलेजींतलींच सगलीं फामाद आसलेलीं तीं. आनी म्हाका मागीर सगल्यांनी येवन म्हटलें, आमच्या प्रिंसिपलान पर्यंत जेन्ना डिस्प्ले केली बोर्डाचे सगळे पोएम्स, तेन्ना ताणें म्हटलें ही हॉर्तेन्स पेरेराची ओरिजिनल पोएम, कारण आमच्या कॉलेजींतलीं चेडवां सगलीं. तें म्हाका आतां कितलीं वर्सां फाटीं तें, इट वॉज इन 1973 हांवें तें पोएट्री घडलेली. पूण म्हाका आयज पर्यंत ते कांताराचो ते पोएट्रीचो उगडास आसा. आनी हॉर्तेन्स बाब, तुका एक दुसरो व्हडलो भाग मेळलो आमचो गोंयचो फामाद म्युझिशियन क्रिस पेरी हाजे सांगाताय काम करपाक. सो हाजेर वयर आनी त्या भायर आतां हिंदी डायरेक्टर पासून म्हाका दिसता तुजे म्युझिक डायरेक्टर हांच्या वांगडा पासून तुवें हें केलां. हाजेर एक 2 उतरां सांगशी. हय, सगळे ऑर्केस्ट्रांनी हांव जेन्ना न्हेसतालो म्हाका एक भाग कळ्ळें आनी म्हाका एक उमेद. ती पळय चेडवां आसतात तेंची कांतोरीस बऱ्यांतलीं बरीं, ती जेन्ना हांवें आयलो म्हाका आतां नकळो तो सांगताले बहुत बडा कलाकार हे कोंकणी पालका. मागीर येवन हांवें हात लायतालें. हांवें केन्ना हें आमचे कोंकणी कलाकारां सगळें पळोवंक ना. ही हिंदी पळय कांतारां करतात चेडे चेडवां न्हू. म्हाका येवन हांव बसलें म्हणटच म्हाका एक तांकां दिसता हो एक महान कलाकार, एक सिनियर मोस्ट. पूण तो रिस्पेक्ट सगळे कडेन मेळना, आमकां ऑर्केस्ट्रांनी मेळता तसलो. तूं आमच्या नव्या कलाकारांक कितें सांगूंक सोदता? तुजो भाचो कॉमेडियन नेटो हय, तुज्याच पावलांचेर चलता. हाचेर एक 2 उतरां सांगशी. हो म्हजो व्हडले भयणीचो चेडो. ताका हांवें एक दीस म्हटलें, कारण म्हजो भाव पळय म्हज्या बरोबर आग्नेल परेरा म्हणून जायतीं जाणां आमी पिरमेर शिगून घालून कांतारां केल्यात. उपरांत तो मातशें आडशी कसो जावंक लागलो. एक तेजेर ताका देवान एक भुरगो फावो केलो. त्या उपरांत तो मागीर त्या भुरग्याचे कास्तीक काडूंक लागलो, येना जालो तियात्रांत. मागीर हांवें नेटोक म्हटलें, आरे नेटो भुरगो आसलोलो, यो रे म्हज्या वांगडा, हांव ऑर्केस्ट्रांनी कॉमेडी करता, चल तूं म्हाज्या बरोबर कॉमेडी कर. आनी तो बरी कॉमेडी करूंक लागला. ताका उर्बा कशी आयली. मागीर उपरांत ताका हांवें विलियम त्या कुडतोरींचे 5 तियात्र हांवें बरयलेले म्हज्या हातांनी. नांव ताचें आसतालें, पूण हांव सदांच ताका बरी कॉमेडी घालतालो. लोक कळयताले, आरे हो भुरगो, हांव म्हणून फामाद आसलोलोच, पूण ताका लोकांनी पळयलो. मागीर उपरांत अनिल वॉल्गान व्हेलो ताका. उपरांत मागीर जॉन्टी सिल्वान ताका व्हेलो. उपरांत मागीर रोजफन्सान ताका व्हेलो. आनी म्हज्या लागीं विचारतालो, मामा आपल्याक एक ऑफर येता मेरेन कितें करूं? हांव सांगतालो, वच, बरी ऑफर येता, तुका बरो तुजो पोरजोळ जातलो, खंयच्याय बऱ्या डायरेक्टराक एक्टींग केला. आयज म्हजो भाचो म्हाका अभिमान भोगता सांगोंक की हो म्हजो भाचो म्हज्यान म्हणूंक जाता नंबर 1 कॉमेडियन. ताका सगळे फामाद जाता, ताका सगळे ऋतिक रोशन म्हणल्यार वखद हें ताजें तियात्राचें. हय,
ताका ऋतिक रोशन म्हणल्यार मागीर तो ताचे बरी स्टायल दाखयता. हय. पूण एक बरो म्युजिशियन तो रेबेक वाजयतालो. म्हज्या तियात्रान जेन्ना हांवें म्हजो तियात्र भायर काडलेलो तेन्ना तेची घरकान्न ऑर्गन वाजयताली ऑन द स्टेज. कोणें करून ऑन द स्टेज पळय 4 कांत आसलेले म्हज्या तियात्रान, सगळे आमची सांवडेची भुरगीं. आनी म्हज्या तियात्रान आसलेले ते सगळे सांवडेचे भुरगे, जावं चेडे चेडवां बरोवपी हांव, जावं आमचे सेटींग, जावं मेकअप मॅन, लायट मॅन, म्हजे म्युजिशियन सगळे सांवडेचे. आनी आमच्या पालकारपर्यंत जीं कांतारां कोत्तालीं सगळे वाजोवन सगळे इन्स्ट्रुमेंट कांत तेच म्हणटाले. कोणें करूंक ना पालकार, पूण आनी ते तुमकां कळटलें जेन्ना तूं हांव वेता हो म्हजो तियात्र म्हणजे युट्यूबार पळयल्यार ती सगळीं पळोवंक मेळटात. तर आमच्या पळयणाऱ्यांक तूं सांगशी, आमी तातूंत डीप वचोंक ना, पूण आतां पत्ते येवया आनी सांगया तुवें कितले पासून तुवें खूब तियात्र काडल्या. सो हाजे वयर कितले कितले तुवें तियात्र काडल्यार आनी हय, जाय ते तियात्र हांवें काडल्यात. गिरेस्काय म्हणून ते काळार न्हू, आतां तरी चड फामाद हांगा थंय भोंवतात. आमच्या काळार ते फकत वाड्या वाड्यांनी तियात्र जाताले. तेन्ना म्हजी गिरेस्काय, मागीर मोग, आवय, मागीर खुशालकाय, आनी मागीर हांव वेतां हो तियात्र म्हजो चड फामाद जालो. ते 20 शो केले आमी. आतां 24,000 म्हाका व्ह्यूज आयलेले आहात म्हज्या युट्यूबाचेर आहा तो. ते उपरांत मागीर मळबाक आत तें कोना, तशीच देवाची न्हीद चुकोना हो तियात्र हांवें केल्लो. पूण मागीर काय म्हजे थोडे तियात्रीस पावना जाल्यार मागीर तो हांवें बंद केल्लो. आतां फुडाराक घडये हांव तो परत सुरू करीत. बऱ्यांतलो बरो एक तियात्र तो म्हाजो. तुवें एक मायेच्या वयर एक तियात्र काडलेलो आनी तातूंत एकदम एक सॅड कांत म्हाका दिसता. आवयचो मोग म्हणून आवयचो मोग. हें म्हजें पयलें कांतार. ओके. आनी चडशे आदीं तियात्रांनी हांव ओपनिंगूच म्हणटालो, जावं व्हडलो आल्फ्रेड रोज जावं विल्मिक्स ट्रिओ जावं आल्वारीस, प्रेम कुमार, तेच्या तियात्रान ओपनिंग म्हाकाच धाडटाले. आनी मेंडीस ब्रदर म्हणून ते एक जाण भाव चड फामाद, ताच्या तियात्रांनी तेणी म्हाका ओपनिंग कोरस म्हणूंक लायलो. तेन्ना हांवें आवय बापायच्या गोपान भुरग्याक बरो मोग मेवता, ल्हानपणार तांतो भुरगो आवय बापायच्या गोपान खेवता, आवयचो खरो मोग मेवल्यार भुरगो बऱ्या रस्त्यान चलता, बरे दिके रितीन वाडोवन बरो नागरीक जावंक पावता, जोर भुरग्याक आवयचो मोग मेवना जाल्यार तो बऱ्या रस्त्यान रावना, असल्या भुरग्यांक ह्या समाजान खेळूंक फावना. कितले भुरगे आमी जावंक देखोंक ना, तांचो आवय बापूय कोण आजून कळोंक ना, असल्या भुरग्यांक ह्या समाजान तो मोग दाखोवंक ना. वा वा केदनाचो तुजो हय, तियात्र आनी हय, अजून बरें, पासून तुका 40 ताज्यो वर्सां फाटलो. म्हाका उडास आहा. अजून पासून त्या लिरिक्साची उडासा म्हाका, कारण ते म्हाका म्हज्या मनान आयलें कितें, हे भुरगे रस्त्यार पडटात, तांकां आवय बापूय कोण आसना, मागीर उपरांत ते किरमिंदर जातात. आनी आमची सोसायटी आमचे भुरगे म्हणटा वतो चोर वतो मावाली, पूण ताका बाबड्याक आवय बापूय ना. हें आमी चिंतूंक जाय. ताका आमी बरो मोग दाखयलो जाल्यार न्हू हो भुरगो झिरूल एक दीस बऱ्यांतलो बरो नागरीक जावंक शकता. आमी ताका केणटात, पूण आमी केन्ना विचारिना. पुलीस ताका दोत्तात, चोरी केल्या, तो बाबडो कितें चोरता, फकत पोटाचे बुके कितें चोरता, पूण पुलीस ताका दोत्तात आनी जायते बडयतात, विचारिनात बाबा तूं चोर कित्याक जावंक पावलो, तें कोण विचारिना. ही एक थीम घेवन तो हांव वेता हो तियात्र हांवें बरयलो. ह्या कांतारा वयर ताच्यान बऱ्यांतलो बरो तियात्र. लोक रडटाले तियात्र काबार जाताना. आनी एक म्हणजे तूं आतां बॉर्न नोन एज अ कॉमेडियन, हय सो सगळीं तुवें आतां आमकां सिरियस पार्ट हें केलां, पूण म्हाका म्हज्या उगडासाक जावन आसा तूं एक बरो कॉमेडियन हें करपी. हय सो ते बाबतीन आमकां तूं एक धाकटेशें एक कॉमेडियन कांतार म्हणशी. हें कांतार हांवें घडलेलें कोंकणी आनी इंग्लीश कशें धोतीर न्हेसोन.
Many times I come to Goa. Your Goa is so wonderful. Everywhere green scenery. Goa is so beautiful. Goichi look very peace loving. Everything they take it cool. Goichi chudwa very good looking. But with them nobody can fool. Ware Goa. People say की शी आशा बावा. गोंयची लोक आर व्हेरी व्हेरी कायंड. गोंयांनी कितली भिकारी येतात, भीक मागून ते श्रीमंत जातात. लायक गोवन पीपल नो वेर यू वील फायंड. On every road you will find cattle, but in Goa I want to settle. That is why I left Madras behind. हांव भोंवता शोगली वाडो वाडो, शोगली रस्ती गोडो गोडो, but that I will never mind. वाव वाव वाव. आतां म्हाका एक दुसरें एक सांगशी. आतां आमच्या तियात्र काळखांच्या मदें हय. जायते जाणांनी आपल्याक टायटलां घेतलेलीं आहा. सो हाजे वयर तूं एक मातसो उजवाड घालशी. सांगचें म्हटल्यार न्हू, हांवें म्हज्या जिवितांत म्हाका केन्ना टायटल, म्हाका जायते टायटल फावो जालेले भुरगेपणांतल्यान आतां पर्यंत जायते. म्हाका आयडॉल म्हणटात, म्हाका थोडे म्हणटात अ पर्सन लायक यू, अ सिंगर लायक यू वील नेवर कम ऑन द स्टेज. बऱ्यांतली बरी म्हाका टायटल दिता. पूण म्हाका न्हू, हांव जाणा, हांव फाल्यां थोड्या तेंपान मोडटलो न्हू, एक दोन दीस कोण उगडास करतलो, मागीर आमी काबार. जेन्ना आमी पालकार येतात, आमकां लोकांचें कांतारां बरी म्हणून क्लॅप्स पडटात. मागीर थोडे न्हू ओड्डी फुलोवन भोंवतात. आपूण हो किंग तो किंग आनी व्हडली कुरो घालून आनी दाखयतात हेजे फोटवाचेर. म्हाका खूब दूख जाता. आमी कोण? आमी सादे मनीस. एक फावटी आमी कांतार म्हणून उगडे, तुमी आमकां कलाकार, आमकां तियात्र पळयणाऱ्यांचे क्लॅप्स पडटात. हाचो ओड तशें न्हू. आमी स्वर्गार पावले, आमी व्हडले न्हू. एक देवान देणें दिलेलें म्हणून तें कांतार घोळना. हांवें म्हटलां तुमी म्हाका क्लॅप्स मार. जेन्ना हांव पालकातान हाला देंवलो, तांच्या हांदार हात घालून बाराबर आमी बाराबरचेच. तूं इतलो खालती, इतलो डावन टू अर्थ, हय. तुका इतली जाणवाय आहा, इतले तियात्र तुवें बरयलां आनी बरें बरें डायरेक्टरांक तुवें हेल्प केलां. सगळे म्हाका दिसता चडशे जाण बरोवपी तूं, हय. पूण नांव घेवन ते आपल्याचो जायते तियात्र म्हणून हय, हें जायते दाखयलां. तियात्र हांवें बरयलां. कारण सांगचें म्हटल्यार न्हू, तियात्र मुखार वतलो जाल्यार तुज्या लागीं कितें दुडोवची शक्ती आसूंक जाय. आमच्या लागीं तेन्ना तियात्र मुखार वतलो जाल्यार दुडू नासलेले. म्हणटच हांव तियात्र बरोवन कोणाक जेंच्या लागीं दुडू आहा, जांकां ताकत आहा मुखार वचोंक, तियात्र बरोवंक, पालकार हाडूंक, तांकां दितालो हांव. ओके, तूं आमच्या पळोवप्यांक एक तुजो एक संदेश दिवशी, एक मॅसेज कशी. आमी जायते फावटी म्हणटात आमी तियात्रीस्ट, आमी कोंकणी सांबाळल्या आनी हें म्हणटून चालूच आहा आमी कोंकणी तियात्रीस्ट आनी कोंकणी. म्हाका दिसना तियात्रीस्ट आनी कोंकणी सांबाळल्या म्हणून. आमी जेन्ना पालकार येतात, कांतारां म्हणटात जावं तियात्र बरयतात, आमच्या पोटाक लागून आमी पालकार येतात. आमकां पयशे मेळटात म्हूण येतात. पूण जे लोक जे तियात्र पळयणार येतात, ते बाबडे आपल्या बोडसांतले पयशे मोडून ही आमची कोंकणी ते सांबाळटात. त्या पासत हांव तांकां सदांच नमस्कार करता आनी हांव तियात्र पळयणाऱ्यांचो मरो पर्यंत उपकारी आसतलो. कारण हें आमी घेवन बसचें न्हू, तियात्रीस्ट आनी कोंकणी सांबाळल्या, ते कोंकणी तिणी सांबाळल्या. पाद्रीन एक सांबाळल्या, कारण पाद्री बरे शर्मात सांगतात कोंकणी भाशेन आनी कोंकणी सांबाळटात. ते जोडिनात, पयशे जोडिनात. आमी जोडटात न्हू, पूण कित्याक ते व्हडले भोपके फोडूंक जाय. आमी कोंकणी सांबाळल्या ते तियात्र पळयणाऱ्यांनी. आनी म्हजो तांकां नमस्कार आनी सासणाक. हांव तियात्र पळयणाऱ्यांचो उपकारी आसतलो. आदीं जशें तियात्र चलतालें आनी जे आतां तियात्र चलता, ताजो स्टँडर्ड कितें दिसता तुका? म्हाका कितें सांगचें म्हटल्यार घोडे म्हाका कोणाक दुखोवंक बरें दिसना. पूण हांव सांगता, जे काळार आमी तियात्रांनी एक्टींग करताले वा तियात्र बरयताले, त्या काळार न्हू आमकां टी.व्ही. नासलेली, मागीर रेडिओ नासलेले. जें कितें एक बरयणाऱ्याचे तकलेन येताली, एक स्टोरी येताली, वो शेजाऱ्याक कितें घडलें, झगडीं जातालीं वो आवय आनी सुन्ये मोदें कितें जातालें, तें चिंतून ते तियात्र आपले तकलेंतल्यान बरयताले.
आतां तियेत्रिस्तांक जायते सवलत्यो मेळलेल्यो आसात. युट्यूबाचेर जायती इंग्लिशीन तियात्र येतात, हिंदीन तियात्र येतात, कोंकणीन तियात्र येतात, सिरियलां येतात. ती तुका एक आयडिया मेळटा आतांच्या भुरग्यांक बरें आहा ते पॉयंट्स घेवन ते तियात्र जायते जाण तियात्र बरें बरयतात. म्हजे आशिर्वाद ह्या भुरग्यांचे जायते नवे तियात्र बरयणार येतात. हॉर्तेंस बाब, आयज तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो, भासाभास केली आनी मुलाखत दिली म्हूण तुजो मोलादीक वेळ आमकां दिलो म्हूण हांव तुका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तुकाय चड आनी चड देव बरें करून तेच परी दूरदर्शन हांकां तांणी म्हजेर एक विस्वास दवरून म्हजे सिनियरिटी पळोवन तांणी म्हाका एक आमंत्रण दिलें हांगा येवन 2 उतरां सांगूंक. त्या बद्दल हांव तुमचो सदांकाल उपकारी. हो आमचो तियात्राची नखेत्रां तुमकां कार्यक्रम पळोवंक मेळटलो दर बुधवारा सांजच्या 7 वाजता. तशेंच टाटा स्काय, डिश TV आनी त्या उपरांत तुमकां पळोवंक मेळटलो यूट्यूब चॅनलाचेर. हांव तुमचो इश्ट डॉमिनीक डिसोजा तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा.